एक कथन आसा ते मरणाच्या संदर्भार म्हणजेत आसले खंयच्या दिसा हांव मरण पावतालो ते हांव जाणा। तरी एक दीस येतलो, देव म्हाका आपयतलो। देव म्हाका आपयतना हांवें हांगाचें सगळें सांगूंक आसा आनी थंयसर हांवें बसूंक आसा। दोगी न्हेसोवन हांवें न्हेसतरी ताच्या जेवणाक बसतना तरी एक दीस तो येतलो, खंडीस जावन येतलो। आमच्या घडयेंतल्या जिणेंत तो दीस येतलो। तो दीस केला म्हणून आमी कोणीय जाणा। एक मनीस जल्मताना सदांच त्या वेळार जल्मात म्हणून एक अंध सांगतात, डॉक्टरांनी सांगतात। पूण एक मनीस मरतना तो केदार मरता म्हणून कोणाकय सांगूंक जायना। पूण एक गरजेचे विशय इतले म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमी आयल्या उपरांत आमचें जिवीत तें कितलें तेंय आमी जाणा। देव म्हाका आपयतना आमी वचप दिसता। देखून आमचें जिवीत मोठवें जावंकी पुरो, आमचें जिवीत लांब जावंकी पुरो। आमच्या भयणीक एलिझाक 47 वर्सांचें एक जिवीत देवान दिल्लें। 47 वर्सांनी देवान तिका आपणाच्या सुशेन आपयलें आनी तिका ताणें बसयलेलें सर्गेचें सूख तो तिका दितलो म्हणून आमचो भरवसो आमच्या पातयेंनी जावन आसा। आयची शुभवार्ता आमकां थोडे उजवाड आमच्या मदीक तें दिता। जेजू म्हणटा अशें सांगता, तुमी कळवळचें सोडा, रडचें सोडा, म्हजेर तुमी विश्वास दवरा। हांव म्हज्या बापाच्या घरांत येता आनी थंयसर वचून तुमच्या खातीर एक जागो तयार करता। कित्याक हांव आसचें थंय तुमी आसचे खातीर। देखून आमच्या मदीक येवन ते सवाल आमच्या मरणा उपरांत आमकां कितें जातलें, आमकां आमची गत कितें मरणा उपरांत म्हणून आमच्या मरणा उपरांत कितें जातलें जेजून स्पश्ट सांगलां। तेंच तें हांव मुखार वयता आनी तुमच्या खातीर एक जागो तयार करता। म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुळां आसात, ती नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलें सांगतो। तर जेजून आमच्या खातीर एक जागो तयार केला। आमचें जिवीत ह्या संवसारांत आनी त्या जिविताची अवधी कितली ती जावं दीत, पूण ताणें आमच्या खातीर एक जागो तयार केला। ताच्या बापाच्या घरांत जायतीं कुळां आसात, थंयसर आमी सासणाच्या सासणाक जिवंक आसा। ह्या संवसारांत आमचें जिवीत तें मोठवें, मरण केन्ना येता तें आमी जाणा। खंयच्या दिसा हांव मरण पावतलो तें हांव जाणा, पूण मेल्ल्या उपरांत जिवीत मात्र खंडीत जावन आसा आनी तें सासणाचें जिवीत, जेजून तयार दवरलें जिवीत। आमच्या भयणी एलिझाबेथाचो 50 वर्सां उपरांत आज आमी उडास करतनाय आमची भयण ती आसा, सर्गेच्या राजांत आसा। खंयच ना म्हणून न्ही, सर्गेच्या राजांत आसा। जेजून तयार केल्ल्या त्या सर्गेच्या राजांत आनी त्या सर्गेच्या जेवणांत ती भाग्यता म्हणलो विश्वास म्हणली पातयेंनी ती आमची जावं दी। तेंचो आमकां आनी प्रत्येक जाण तेच्या भुरग्यांक एक समाधान आनी बुजवण दिवंक दिता। तिच्या खातीर आमी प्रत्येक जाण मागया। तिजे हस्ताक केलें कितेंय तिणें प्रार्थना केली आसा जाल्यार स्वामी आपल्या उदार मनान सर तुज्या पातकांच्या बक्षणें तिका दिवन दित आनी सगळेच्या रास तिका फोगो करून दित। तिजे कुटुंब तिजी भुरगीं दुखांत आसात, तांकांय समाधान आनी बुजवण आमचो सुमेस तांकां फोगो करून दित म्हणून ह्या दिसाच्या वेळार आमी मागया। आमेन।